कडे परत सगळे येतात अवताराचे येतात जांभळीमुळाक जे कोण आसा तेणी कडे रावचे परत बांयचेर वाटेर जे कोण आसा तांकां विनंती की वाट मेकळी करात सगळ्या मेकळीक आसतली देवाचे दर्शन घेवपा खातीर मेकळेपणान येवन दर्शन घेवपाक शकतात अध्यक्ष परशुराम देवालय कमिटीचो आणि ह्या परशुराम देवालय कमिटीच्या अंडर ही सगळी परशुराम देवालय पंचग्राम कमिटी म्हळ्यार 5 देवस्थानां म्हळ्यार तातूंतली एक देवस्थान बेताळ देवालय आणि ह्या देवालयाचो हो व्हडलो उत्सव म्हळ्यार गड्याची जात्रा गड्याची जात्रा म्हळ्यार ही आज 17 तारखेक जाता ती हो खरो गड्यांच्या जात्रेचो थोडोसो भाग पूण हाजी पयलें आनी हाजे नंतर ह्या गड्या जात्रेचे खूब विधी आसतात आणि आज जे सगळे लोक आज उत्सवाचो जो आनंद घेतात ताच्या पयलीं बी हें जाल्लें उरता आनी ताजे नंतरचें बी काम आसता आनी ह्या उत्सवाक सगळे तरेचे लोक समाजातले सगळे समाजातले वेगवेगळे काम करपी ह्या उत्सवाक सहभागी असतात आनी ताका लागून ह्या उत्सवाक गांवांत उत्सव चालू आसतना म्हळ्यार सुरवात 4 तारखे जाल्ली म्हळ्यार कोण फोडून ह्या उत्सवाची सुरवात जाल्ली आनी ताजे नंतर एक एक विधी जावन आज 17 तारखेक गड्याची जात्रा जाली आनी बरी उमेदीन जाली हाजी श्रेय सगळें सेवाजनाक वता सेवाजनांनी बरी उमेदीन सारकी हो उत्सव केला आनी ह्या उत्सवाची सगळी म्हायती गड्याची जात्रा खूब प्राचीन काळा साकून सुरू जाल्ली आसा जवळ जवळ 700-800 वर्सां साकून तरी ताजो उल्लेख मेळटा सांगपाचें म्हळ्यार महार म्हणजे हरिजन हाजी पासून ह्या जात्रेची सुरवात जाता कोंड फोडणी हो विधी ताजे हस्ते केली नंतर ताजी ढोल वाजयली नंतर अशे तरेन प्रत्येक वेळार ताणें सुरवात करून दिली नंतर ह्या जात्रेची जात्रा संपन्न जाता मुखार वेगवेगळे सगळे सेवाजनाक ते कामां दिल्ले आसतात तांचे कार्यकुशलतेनुसार सुतार रहाट तयार करतात इतर जे जात्रेक सामान लागतात त्याची तयारी करतात ते हाडून दिवपाचें काम वेळी हे करतात अशे तरेन प्रत्येक समाजांतल्या प्रत्येक घटकाचो सहभाग हातूंत आसता आनी तातूंतल्यान एक एकजूट ह्या गांवची राखली वता हें एक मोठें वैशिश्ट्य ह्या जात्रेचें हांव सांगपाक जाय काणकोणचे दक्षिण काणकोण म्हळ्यार जाता ते लोलये पैंगीण आनी खळगाळ हे 3 गांव आनी ह्या 3 गांवांचे सगळे लोक परशुराम पंचग्रामाक आराधी दैवत मानतात तातूंतल्यान सगळ्यांत जास्त बेताळ देवालय हें तांच्या सगळ्यांचें श्रद्धास्थान आसा बेताळ हो शरणागतांचो रक्षण करता म्हणजे जो अडी अडचणी येता तो बेतबाबा पाव म्हळें की ताजे अरिश्ट पयस वता अशी ह्या गांवच्या सगळी लोकांची 3 गांवच्या लोकांची समजूत आसा आनी त्या पद्दतीन ह्या देवाक लोक भजतात मान दितात आनी ताका संतुश्ट केले नंतर तांकां सगळ्यांक तांची अडचणी पयस वतात अशें सगळे भाविकांची भक्तगणांची श्रद्धा आसता फक्त मी याद करता